सराच्या फुड्यान वचून ऑफरस घेतले. ऑफरस घेतल्या उपरांत म्हाका बरें दिसलें. अशें म्हणजे ऑफरस घेतले की तुगे खंयसर पेन आसा पळय तें तुका हें जाता. तुमची बॉडी पेन सुटला. जाता. म्हाका कमर बीन हें जातालें, कमर आनी हें बँड. तें घेतल्या उपरांत सगळें कमर बीन सगळें हें जाता, तुका कळटा तें पेन जाता तें आनी सगळें सुट्टा तुजें कितें हें आसा तें. आनी शुगर म्हागेली असली शुगरीक लागून येयल्लो हांव. शुगर म्हाजी 280 अशी आसताली आनी टॅबलेटी 7 टॅबलेटी चलताली. म्हणजे 6 म्हयन्यांनी टॅबलेटी सुटल्यो. 7 टॅबलेटी कित्याक आसल्यो त्यो? 7 शुगरीच्यो. प्रेशराच्यो आसल्यो पूण प्रेशर म्हाजो हें जालो, सुटलो, प्रेशर नासलो. फक्त शुगरीचेच आसले ते. आनी शुगरीचे ते पयलीं हांव 3 वर्सां हेजे घेतले येसायतल्यो. ते कोण म्हणून लागलो तुगे हेका हें जातलें, किडनीक मार बसतलो म्हणून हांवें रामदेव बाबाच्यो ते घेतल्यो. ते 6-7 घेतालो हांव. 7 ते 5 वर्सां 7 घेतले. 7-7 5 वर्सां घेतले. आनी आतां हांगा ऑफरस घेवन म्हागेले ते सगळे सुटले 6 म्हयन्यांनी. आनी आतां सगळें म्हागेलें हें बरें आसा. आतां डायबिटीज कितली आसा? डायबिटीस नॉर्मल आहा म्हाजी. दोतोरान कोण वखदां कोण गेली? हांगासर हेल्था ESIन ती म्हणूंक लागली तुगेली टॅबलेटी म्हणूंक लागले कशें सुटले काय म्हणूंक लागली. तुजी टॅबलेटी सुटाच नासले मरे, ती टॅबलेटी घेवपाचे ना म्हणूंक लागली, घेवंक उपना. हांवें फ्रेश हांवें म्हटलें म्हागेलो नास्तो चेंज केला आनी मागीर म्हटलें पयलींचो नाश्ता कितें आसलो तुमचो? पयलींचो खंयच्याय टायमार कितें खावप आसलें. सामोसा आनी कितें भाजी, भजी. म्हणजे टायम खंयचोय म्हाजो आसलो. आतां कितें करता, आतां सकाळचो हातरुण आसतना उदक पियेता. उदक पिल्या उपरांत मागीर फ्रेश जावपाक वयता. फ्रेश आतां बॅक पेन कसो आसा तुमचो? बॅक पेन आतां बरो आसा म्हाजो. आनी म्हाका कितें हांगासर पणसून हें जातालें. आतां हें पणसून एक्सरसायज करून म्हागेलें पेनींग हें जाता. मागीर हें जालें म्हणजे सकाळचो उठ्ठा मागीर हें जातालें म्हाका मुयेताले हात आनी पांय. गाडी सुद्दां चलयता आसतना हात मुयेताले. ते 7-9 डिस्टन्सान सुद्दां गेलो जाल्यार हात मुयेताले गियर धरता आसतना. पूण आतां तशें कांय ना म्हाका. आतां सगळें क्लियर बरें आसा, फीट.